प्रेज द लॉर्ड. अर्गान तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, हुगलाब तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वैभव तुका जेजू, अरदान तुका जेजू, हर्षितांव तुका जय जय तुका जेजू. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तुमकां बरो येवकार मागता. आज नोव्हेंबराची 2 तारीख. आज विशेश जावन आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्यां खातीर आनी मेल्ल्यां खातीर मागचो दीस. आज आमकां विशेष एक दीस म्हळ्यार आमी खंडीत जावन आज आमच्या कुटुंबाची खंय आमी निके पिलां तांच्या पंडारसेन येता, समिस्त्र घेता, फोंड नितळ करता आनी प्रत्येक जावन थंय मीस पेटोवन याजक बाब ते सगळे फोंड बेजार करतना आमच्या खंय फोंड आसात आमच्या कुटुंबाचे थंय वचून रावण आमी मागणें करता. एक बरी एक रिवाज, एक रीत पवित्र सभेन ताणें आमकां दिल्या. आमी मेल्लां सोयी मोग करता कित्याक आमची ती मोगाची. ह्या कुटुंबांत आमकां वाडवळ दिवंक, आमचें पोशण करूंक आमकां आदार जाल्ली जावंक पुरो ती आमचे आवय बापूय, जावंक पुरो आमची भाव भयणी, जावंक पुरो आमचेंत. देखून सगळ्यांचो आमी मोग करता म्हणून दाखोवंक आयचो दीस पवित्र सभेन आमकां दिला. मरण पावल्ल्यां खातीर मागचो, प्रत्येक जाण पुलगेंतल्या आत्म्या खातीर मागचो दीस जावन आसा. देखून आज देवाचें उतर आमकां पोवचलां. आयज वांजेल जुवांवचो वांजेल 6 अध्याय 30 आनी 5 तावन 40 वाक्यां. जेजून जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 to 40. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरसीन येता तो केदीस बुकेवचो ना, म्हाका सतमनता तो केदीस ताण येवचो ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी तुमी म्हाका सतमनिनात. बापान म्हजे अधीन केल्ले सगळे म्हजे सरसीन येतले, म्हणजे सरसीन येतल्यांक हांव केदीस पयस करिचो ना. कोणें पुरा बापान आमकां ह्या संवसारांत वेंचून काडलां. कोणें पुरा देवाची सेवा केल्या, कोणें पुरा बौतिझम घेतला, कोणें पुरा क्रिज्म घेतला, कोणें पुरा पवित्र सक्रामेंत घेतल्यात. खंडीत जावन देवान तांकां मेसून काडलां. तांकां नाश संवसारा खातीर न्हय, बगार सासनीक जिवीत तांकां मेळचें म्हणून जेजू क्रिस्तान खंडीत जावन ही उतरां सांगिल्लीं आमकां. बापान म्हजे अधीन केल्ले सगळे म्हजे सरसीन येतले आनी म्हजे सरसीन येतल्याक हांव केदीच पयस करिचो ना. कोण जेजू सरसीन देवाचो मोग विशेश. देवाचो तो मोग तुमी अर्यकल्यांनी अनुभव केल्यार केदीच आमी देवातान पयस वचचे ना, केदीच आमी जेजूक सोडचे ना. कित्याक देवाचे मोग तो विशेश जावन आसा. अनुभव केल्ल्याक मात्र ते कळीत आसा. ते उसारण परगट करून आमी सांगचे बरी ना. अनुभव केल्ल्यांक तो कळीत आसा. देवाचो मोग, जेजूचो मोग पवित्र आत्म्याची सकत अनुभव केल्ल्यांक मात्र ते कळीत आसा. देखून जेजू कडसून येतल्या कोणाक तो इन्कार करिना. बगार तो ताका सासनीक जिवीत दिता. आमकां एक बरवसो. देखून मरणाच्या दिसा जावंक पुरो ते देवाचें उतार, जावंक पुरो आमकां दिवचे याजकान दिवचे ते सेरमांव जावंक पुरो सगळे ताका लक्ती जाल्ले आसात आनी सगळे लक्ती जाल्ले आसात. आमकां बरवस आसा. देखून आमच्या बरवशातावन आमी पयस वचचे नाका. खंडीत जावन जेजून जायत्यो संगती केल्यात. हांव तुमच्या फुडल्यान वेतलो आनी तुमकां एक जागो तयार करतलो आनी हांव परतेक येतलो आनी तुमकां आपोवन व्हरतलो. देखून जेजून आमकां अर्यकल्यांक एक सर्गींच्या राजान जागो तयार करून दवरला आनी देखून आमी थंय वचूंक आसा. देखून हो दीस आमी आचरण करता. हो दीस खंडीत जावन आमकां थोड्यांक दूख भोगता आनी खंडीत जावन हो दुखाची गजाल न्ही, बगार संतोशाची गजाल. कित्याक ह्या संवसाराच्या खोटेपणान तावन ती भायर गेल्यांत, ह्या संवसाराच्या मेळेपणां तावन ती भायर गेल्यांत आनी देवाच्या राजान ती रिगल्यांत. व्हरतो एक संतोशाचो दीस आज आमी आचरण करता. कित्याक आज मुखार जेजू सांगता, कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यान एकल्याक सयत हांवें होगडायना. एकल्याक सयत कोणें बॅप्टिजम घेतला ताका कोणाक ती एकल्याक सयत देवान होगडाय. दुसऱ्यांक ताणें बचाव करीचे. देखून दुसऱ्यांक जेजू हाडचीं कामां हांवें आनी तुवें करीचें. 1 by 1 आमी प्रोक्लेमेशन करयत. 1 by 1 एकल्याक आनी एकल्याक मेळटाना आमी प्रोक्लेमेशन करयत. देवाचें उतार परगट करयत आनी ताका बचाव करयत. खंडीत जावन एक वर्ड ऑफ गॉड, एक देवाचें उतार एका मनशाक तूं दिताय जाल्यार तो मनीस बचाव जाता. त्या मनशाक तें उतार सुटका दिता, तें उतार तांकां बचावी दिता. जसो आत्मा पाताळांतलो राखता. देखून देवाचें उतार आमी परगट करूं आनी सदांच हेरां खातीर मागों की जेजू आज आमकां आपण दिता. आनी थंय मुखार सांगता, पुताक देखतेल्या आनी सतमंतल्या प्रत्येकल्याक सासनीक जिवीत मेळत जाय. हीच म्हज्या बापाची खुशी. हांव
तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. देखून तो बरवसो. देखून आमी त्या विशेवाच्या जाग्याक आयच्या दिसा वेता. विशेवाचो जागो म्हळ्यार सेमिस्त्र. ती आमकां भिरांतसो जागो न्ही. आमी मस्त जाणां भियेता सेमिस्त्र वचोंक. देखून आमकां तांचे तावन कितेंच उपादनां, कित्याक ती संवसार उतरोवन गेल्यान, देवाच्या रासाक गेल्यान. देखून आमकां खंयचेंच भंय आसूं नजो. सेमिस्त्रेंत वचून मागल्यार खंडीत जावन इंडुलजन्साय आमकां मेळटात. ह्या म्हयन्यांत नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत खंडीत जावन तेंय आसा आमकां. देखून आमी आमच्या कुटुंबाच्या मरण पावल्या हर एकल्यां खातीर मागया. देखून जेजूचे देवाचें उतर सांगता, जर आमी पळयता जाल्यार इसाया प्रवादीचें पुस्तक हाचे पयलें आसा 25वा अध्याय 6 ते 9 वाक्या, तांचो 8वें वाक्य अशें सांगता, तो सस्नाक मरणाचो नाश करतलो. जेजू ह्या संवसाराक येतलो आनी सस्नाक मरणांतलो नाश करतलो. जेजू संवसाराक आयला, सस्नाक मरणाचो नाश करले. आमी मरना, आमचो आत्मा मरना, आमी कूड मात्र मरता सोडून आमचो आत्मा मरना म्हूण सांगता. सर्वेस्वर देव हर एका मुखा वयली दुखां पुसून काडटलो. जेजू तांकां बुजवून दितलो, तांची दुखां पुसून काडटलो. तो आपल्या परचेसो कळंक आख्ख्या पृथ्वी वयलो काडून पयस करतलो. कित्याक सर्वेस्वर उलयला. हाज्या पुताक धन्न आमकां बचाव करतलो, मात्र आमच्या दुखां पुसतलो, आमकां काळोखाच्या सत्तेतावन भायर काडटलो आनी सर्गीच्या राजाक व्हरून पावयतलो. त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं, सर्गीच्या राजाक सगळीं आयच्या दिसा म्हणटलीं, पळया त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं, पळया हो आमचो देव, तो आमची सोडवण करतलो म्हणून आमी ताचेर विश्वास दवरलो. असो तो सर्वेस्वर, आमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताणें आमची सोडवण केल्या. देखून आमी उल्हासुया आनी संतोश बरी जावया म्हणटले. आज सर्गींच्या राजांत असलेले सर भाग्यवंत आत्मे, माडतीर, कॉन्फेसर्स आनी धर्मदूत, आंज बडवे आनी सोर बचाव जाल्ले आत्मे सर्गींच्या राजांत त्या उल्हासाचें गीत गायताले. पळया हो आमचो देव. सर्गींच्या राजांत त्या वैभवांत असल्या देवाक पळोवन म्हणटले, आळे हो आमचो देव, तो आमची सोडवण करतलो म्हणून आमी ताचेर विश्वास दवरलो आनी ताणें आमची सोडवण केल्या आनी केल्या. देखून आमी उल्हासुया आनी संतोश बरी जावया म्हणून महिमेचें गीत सर्गींच्या राजांत आयच्या दिसा गायतले. देखून आमी संवसारांत आसा, एक दीस आमचें पयल्या संवसारांतलें अंत जातलें. आमी येत्त जाग्यार त्या पवित्र तळाक येतले, त्या सेमिस्त्रक येतले, पूण आमची कूड मात्र थंय न्ही केपितले. पूण आमी संतोशान परत देवाक पळयतले आनी सर्गींच्या राजांत हें गीत आमी गायतले. पळया सर्वेस्वर हो आमचो देव, आमी सोडवण करतलो म्हणून आमी राखून रावल्ल्या विश्वास दवरलो. असो तो सर्वेस्वर, आमी ताचेर विश्वास दवरलो, ताणें आमची सोडवण केल्या. देखून आमी उल्हासुया आनी संतोश पावया. देखून हो दीस भाग्यवंत दीस आमी खंडीत जावन आमच्या कुटुंबांतल्या सोर मरण पावल्ल्यां खातीर आमी मागया. पुलकत्रेंतल्या आत्म्या खातीर मागया. हर एक आत्मे देवाच्या संतोशांत वांटिली जावं दी. जेजूच्या परजलीत मुखामोळ हर एकल्यांक पळोवंक फावो जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यां बक्षिता तशी आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मरियो कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्री आमी तेर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशेन जेजो भगवंती मरिया देवाच्या माय अम्मा बापयां खातीर विनंतीकार आदान आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीन तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. तुमकां समेस्तांक खंडीत जावन देव आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमकां कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचेर धराळ आशिर्वाद वचून दी म्हणून मागता.